found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Amen. Mogala Jesu. Atuzo bau anil respera uso aito zara. Sacha sengitu rao antijilak na jibit nandan kar munami jegde makta. Sagata semoga bapa. Ami angata umzuri kerje point karta stana. Amka sir anuvarantara konor manon ami jegde makta. Amcha pas linja. Tuje na poitur jam. Tuje razam ka yeum. Tuje usi sergazata te samsaran jam. Naman mere kurpen badale sumije singata prem tetu sadev ansadev paul jugu sujeza महिमा बाप्पा कने पुता कने पोइतज्ञा आम्ही आता उडासकडे अगरच्या आल्मो खातीर देवदंदल्या सर अज्ञा सरस्वदेव ससानेश्वर देवंदी आणि तांकां सर्गीचे सुख देव पाव करून म्हणून आम्ही मागया आमच्या आपा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी कुशी सर्गा जाता ती संसारान जा नमन मुरे कुरपेन बुडले समिजे संगता स्त्रेम ते तु सदैव आणि सदैव पावल जो कुछ चेजा महिमा बाप्पा कने पुता कने पोइतज्ञा सस्नस विश्वदी कर्तारी स्नेह प्रकाशे जपापदे आमेन शरीरला बहुत जत्मे देवाचे कर्पते समाधान सुगनेता आमेन एकम जपा एकरमण एकरमण बाप्पा भेटून द्या बघन कुटुंबाच्या मनाक आईच्या या लग्नाच्या कार्य बऱ्यातून जाऊन त्यांच्या खातीर आम्ही मागया आमच्या पासगींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी उसी सर्गा जाता ती संसारान जा नमन मरे कुरपेन बदले सुमित जय सिंगता प्रेम ते सदैव आणि सदैव पावल जुग सुचेज महिमा बाप्पा कने पुता कने पोइतज्ञा भाग्यवन कोटमा प्रणवगा महिमा
तुका जाव आयच्या दिसा रखण्या तूं आमच्या पिरगेजेच्या जा तूं आदस कुटुंबाक आमच्या जेजू तूं आमचो राय मरिये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय म्हाका तुमची ससाय जेजू तूं आमचो राय मरिये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय म्हाका तुमची ससाय मोगाळ पुत्रा सोवेन आमकां आशिर्वाद दी आमकां भगवान कुटुंबा भगवान कुर्साचे करवाय देव आमकां आमच्या देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे पुत्राने पयलेच आमी आमेन आणि रेस्पेरावस वायतो आसता आतां बेसांवाक उबो रावता पयल्या तेच्या आवय बापायन आनी चड मार्गोड्यान ताका बेसांव दिचें म्हणून तुमचे लागीं आमी विनंती करता. Showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोनी काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोनी काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना आयच्यान एक जाली चंद्र नखेत्रां कुपार तिलिपतोली बरयली पत्रां वाऱ्यार उक्तोली धाकटुली सुकणी खोटेरां गेलीपतोली मोगा आमची काळजां आयच्यान एक जाली.
ponartão ami pontalhão mogan lição chictalhão e kabugar mestre martana ami talhão dogai do campus talhão e kalesan Uy, lomokelo, iskola jabangkan Upran magun senamisar Kalsalang kumsar, ani asket lukumgan Okalani noro, ami pautaw rastyan Uy, lomokelo, iskola jabangkan Upran magun senamisar Kalsalang kumsar, ani asket lukumgan Mga anil ang sambrata penjajian yang lo kondisi foi work service eba ibu tim dia kan kabel kasar ni best for work kata kondisi ibu tim asal kondisi saja sih terlebih mogan aneh nya bukan bukan ki mereka mereka dia yang zon dia aneh juga ambil apa yang sumber dia kita kan karena tadi kan yang zon ini dia ada yang karena kan dia ada zon itu sangat melom baca pakai yang itu bor untuk yang masih ada yang terkena kita lagi masih kita ada yang kita bikin dan masuk ke dalam itu seperti yang sudah ada sekarang kami ada masuk ke dalam untuk Paris Hoklinamya sengit melon Argam balidan बैठे ताऊ Soalnya tu ye कर मोघा सोम्या तुझे लगी मागता लग्ना संस्कारात ये जाऊच्या आयल्यांती आज तुझे समोर आदर्श कुटुंब बांधून हाडू लाभय तांकां तुजो आदार ओकले नवऱ्या संगीत मेळू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक पोट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं मोगाळ अनिल आणि अमृता येदळूस पदराबान सांगल्या बरी लग्ना जिवीत एक देणे देवान तुमकां दिल्लें आणि पंपोय मायेक समर्पण दिल्ल्या फिरगजीचे अमृता आणि भगिनी कुटुंबाचो फिरगजी समर्पण दिल्ल्या फिरगजीचो अनिल तुमी सांगाता एक लग्न जिविताक एक जातात कुटुंबाचें जिवीत बांदून हाडूंक फुडें समकत आसतना हो जावन आसा संस्कार मोगाचो आनी मोग कुटुंबा जिवितांत लग्ना जिवितांत महत्व स्थान घेता ह्या तुमच्या लग्ना जिविताक देव भरपूर आशिर्वादां वचून दी तुमचें लग्ना जिवीत नंदन जावं दी आमी समेस्त तुमचे पासत मागता आसतना मोगाळ भावा भयणीनो ह्या जोडया पासत आमी मागया सदांच देवाक आनी एकामेका विश्वासी जावन जियोवच्याक तसो क्रिस्त तांकां आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणलें आमचें मागणें जावं दी आमच्या पातकांची दूख धरून सांगाता म्हणुया हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो लग्न्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट पदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगेवन सदां संवकार मरी सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं
आनी आमची बातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन ऐकून घे. अनिल आणि अमृता तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे कृपेचो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लग्नात एकवटतात, तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सगळे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एकसुरें आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली संगतीन करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेंत सर्व मनजती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जें नांव मनशान हर एक प्राणियांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर्व जनवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजतींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली संगतीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशातावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें,
शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचे नारी, कित्याक नारातांव तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी तीं दोगांय एकच कूड जातलीं. देवाचें उतर हें. Servus poveva has dinvasun gavya Desaiso bovorto valla sangavya Servus poveva has dinvasun gavya Desaiso bovorto valla sangavya Mahat karyam kelam सर्वेस भोवन विचित्रां केल्या ताच्या उजव्या हातान मोरसुना वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळे वर्णितलो सर्वेस भोवेवाहा देवासून गव्या देसाचो भोवतो उल्हासांगाव्या म्हाका तूं आयकालोय कश्टान पावलोय बोळात एक सडगोंडार मोसो जालोय देखून हांव तुका आज अर्गां दिता तुजें नांव वाखणून स्तुती गाता सर्वेस परदेवाहा देवासून गव्या देसाचो बोवतो उल्हासांगाव्या सर्वेस परदेवाहा देवासून गव्या देसाचो बोवतो उल्हासांगाव्या सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचाय सवय आसूं मार्का परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता मैमान तुका सम्या त्यावेळी जेजून म्हळें रचनेच्या सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापयक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एक पडटलो. तीं दोगांय एक जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांनी बागार एकच. त्या पासत देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. देवाचें उतार हें वाखणेन तुका क्रिस्त क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, रचनेची चरित्रां आमी हरी एकल्यानी वाचल्या, आयकल्या आनी समजून घेतल्या. देवान सगळें रचलें आनी ताका बरें दिसलें.
केदाळ मनशाक रचलें तबळ देवाक भोव बरें दिसलें. पूण देवाक मनशान एकसुरें आसचें बरें दिसूंक ना. हें उणेपण भरती करच्या खातीर देवान म्हळें हांव मनशाक फावो तसली सांगातीन करून दितलो. उत्पत्ती ग्रंथ तोकन पळयलो तर अध्याय 2 वाक्य 18 आमकां वाचूंक मेळटा. मनशाक समज सारकी संगातीन दुसऱ्या वस्तू वा संगतीतावन देवान रचूंक ना. पयल्या वाचपांत खंय तावन रचल्लें म्हणल्या विशयांत आमी आयकलें. पगार दादल्या तावन काडलेले बरी तावन ताका रचली तिका रचली. अशें नरा तावन आयिल्ली नारी अशें दादलो आनी स्त्री सांगात आयली आनी दोगांय एक कूड जाली. उत्पत्ती ग्रंथांत परत देवान आशिर्वाद दिवन म्हळें वाडा आनी चडा आनी पृथ्वी बरा. अशें देवान सुरवेरस दादल्या स्त्रियेन सांगाता जियेजे वाडोवन सोडोवन कुटाम बांदिजे आनी एकामेकाच्या सहकारान आपलें उणेपण भरती करीचे म्हणलें योजन घालें. मोगाळे अनिल आनी अमृता कांय भियेनाकात. आज इल्लेशें भियेल्ल्या बरें दिसता. कार्यक्रम कितें जायत काल परतावन पावस येता. आज तसलोच पावस येत गी तें चिंता मुकलें. देवाच्या उतराचेर थोडो नियाळ आमी केलो तर दादल्या स्त्रियेन कुटाम बांदून हाडची एक पवित्र रीत जावन आसा. ह्या रितीची बुन्यादच देव. ह्या रितीची बुन्यादच देव. पूण देवाच्या पुता जेजून ही पवित्र रीत एक कुरपेची जर वा संस्कार जावन उबारली. दादल्या स्त्रियेन एकामेका दिवची भास एक सादी भास न्ही. बगार ती शाश्वत सल्लो जावन आसा. ह्या सल्ल्याची बुन्याद एकामेकाचो मोग, एकामेकाक मान आनी एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासीपणांत जियोवचें. लग्नाचें हें शाश्वतपण दाखोवच्याक देवान म्हळें त्या पासून देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. आयच्या सुवार्थेंत मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 10 वाक्य 9 आमी आयकलें 11 वाक्य. देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये. तीं दोगांय एक जातलीं. ह्या फुडां तुमी दोगांनी बगार एकच. 2 कुटुंबांतलीं तुमी सांगात आयल्यात. 2 खालेतीची 2 देन्यांनी विविध देन्यांनी भरली. दोन समजोनी आसची. आज सांगाता एक तुमी जाता आसतना एक कुटाम बांदूंक तुमी फुडें समकतात. थवळ थंयसर तुमकां एकामेका थंय आसूंक जाय मोग आनी एकामेका थंय आसूंक जाय सहकार. प्रत्येक रितीन खंयसर मोग आसा थंयसर खंडीत जावन सहकार वस्ती करता. एकामेका समजून घेवचें तसलें बरें मोन आसूंक जाय. अमृता आनी अनिल आधुनीक संवसारांत एक दिश्ट गेली तर काजारां जायतीं तुडतात. हाका कारण कितें? कारण आमी व्हंकल न्हवरे लागीं सरल्यार न्हवरो म्हणटा व्हंकल सोमाना, व्हंकल म्हणटा न्हवरो सोमाना. कोण सोमा आसा कोण सोमाना आमकां कळीच ना. देखून कित्याक म्हणचें म्हळ्यार केदाळा एकामेका समजून तुमी घेतात. तवळ खंडीत जावन लग्ना जिवीत फळां बरीत रितीन जियोंक शकतात. उणेपण आसा दादल्या थंय आसा स्त्री थंय आसा. हें उणेपण एकामेकाच्या मोगान एकामेकाच्या सहकारान केदाळा भरती करतात. तवळ लग्ना जिवीत संतोश बरीत रितीन जियोंक आनी फुडें सोंपोवंक साध्य जाता. लग्ना बेस 2 दिसाचो खेळ न्हय. बगार जिणये पर्यंत एकामेका सांगाता जियोंक जाय. एका संस्थ्याक वा वावरातळाक रजा आसा पूण लग्ना जिविताक रजा ना. ती जिणी बर संभ्रमचें. लग्नाचो संस्कार आरंभ करता आसतना देवस्तुतीचें तशेंच सामाजीक रिती रिवाजांनी विणिल्लें कार्य आसा. पूण लग्ना जिविताक हें कार्य सुरवात मात्र. लग्ना जिवीत लांब पयन आनी हें पयन तुमी समकोंक आसा. ह्या लग्नाच्या संस्काराच्या मिसाच्या बलिदानांत व्हंकले न्हवऱ्यान एकामेका मोगास उपादेश दितात. विश्वासपणान जियेता म्हण एकामेका भास दितात. आनी ह्या जाक आशिर्वाद दिवन
तुमची भास पवित्र करता. मोगाळ अनिल आनी अमृता तुमी दोगांय शिकल्यांत, जायते शिकल्यांत, दोगांय लेक्चररां. तुमच्या जिवितांत जायत्या भुरग्यांक तुमी शिकोवन दिल्या, जायत्या भुरग्यांक इस्कोलाच्या भुरग्यांक तुमी शिकोवन दिल्या. तांकां तें सारकें न्हय, हें सारकें न्हय म्हणून तुमी सांगलां, खंडीत जावन सांगलां. पूण हें सगळें तुमच्या जिवितांत एकामेका तुमी टिचर जावन मास्टर जावन एकामेका तिदवून व्हरून जिवीत जियोवचें चड गरजेचें जावन आसा. लग्न जिविताक मोगाची परिक्षा जाता आसतना, अणवरां येता आसतना, देवाचेर भवार्थ उणो जाता आसतना, रेस्पेराचो दीस आनी त्या दिसाचो संभ्रम हर एक व्हंकल्या न्हवऱ्याक तांच्या लग्ना जिविताच्या सर्व अडखळींचेर जैत व्हरूंक प्रेरण जावंक जाय. देखून उडास काडा, अडखळी, अणवरां, आकांत, बेजाराय, कश्ट हें पुरयत आसतना लग्ना दिसाचो वा दिसाचो उडास काडा. सुरवेर बसून एकामेका उपरांत भास दिली हात धरून सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत विश्वास रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान मनान लेखतलें म्हणली भास दिता म्हणली ही भास उडास करा. आनी थवळ खंडीत जावन तुमी तुमचें लग्ना जिवीत संतोश भरीत रितीन जियोवंक शकतात. क्रिस्ता लग्नाची मुख्य लक्षणां कसलीं जावन आसात. पयलें एकपण, चिंतनेन, करनेन, उतरान आनी कुडीन एक जावन जियोवचें. दुसरें जावन आसा विश्वासपण. दादल्यान आनी स्त्रियेन अखेर पर्यंत एकामेका थंय विश्वासीपणांत जियोवचें. पेल्याच्या दादल्या आनी स्त्रिये थंय गेल्ली व्यक्ती संस्काराचें पवित्रपण उगडायता आनी अवमर्याद हाडटा. देखीक दावीद रायाचें पोरण्या सल्ल्यांत आमी पळयलें तर थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. तिसऱ्या सुवातेर शाश्वतपण. एक पावटी जोडलेलो लग्न बांद मरा पर्यंत आसता. जोड्या मदली एकली या एकलो खंयसरी आसूं, कशीय आसूं, पूण तांचो लग्न बांद खंडीत जावन अखेर पर्यंत उरता. चवथें जावन क्रिस्तांव काजार तिदवोनेंत सोडदोड करून उत्तेजन दिवन दोगांयनी देवा थंय करचें पयलीं काजारा आदीं दोनी दोळे, दोनी कान उक्ते आसाजे, पूण काजार उपरांत एक दोळो आनी एक कान दांपून जियोवंक जाय म्हणली एक सांगणी आसा. उडास दवरात मोगाळ अनिल आनी अमृता लग्ना जिविताक पांय तेंकता आसतना तुमच्या सांगाता जेजू जायजे. भगेवंत कुटुंबाक समर्पण दिल्ली फिरगज अनिल अमृताक भगेवंत कुटुंबाक तूं वाडटाय आनी तुमचें भगेवंत कुटुंबाचें देख घेवन कुटाम बांदून हाडूंक जाय. आनी ह्या खातीर चुकान आसतना हर एका दिसा मागणें तुमच्या जिवितांत बळादीक जावंक जाय. कोंताचें भक्ती पळोवन सांगाता मेळोवन कुटुंबा सांगाता मेळोवन तेर म्हणचे हें सुकय नाकात. खंडीत जावन मोरी माय काना शारा लग्नांत वायन उणो पडल्या वेळार आपल्या पुता जेजू लागीं मागोवन दिलें. तेच परी तुमच्या लग्ना जिवितांत जें कितें उणें पडटा तें खंडीत जावन भरती करून दितलो. मोगाळ भावा भयणीनो, आज आमी हर एकलो ह्या अनिल आनी अमृताच्या लग्ना बेसाच्या कार्याक हजर आसा. आज तुमी तांकां उल्हास पटयतात, शाबासकी दितात, कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटात. खंडीत जावन हें मुखारी तांच्या जिविताच्या पयणार चड गरजेचें जावन आसा. आजच्या काळार आधुनीक संवसारांत कोरोना पिडा आराम जाल्ल्या उपरांत केवळ लागशिल्ल्या संबंधांक मात्र लग्नाक येवंक अवकाश चड जाणांक येवंक ना. देखून लागशिल्लीं म्हणटा आसतना तांकां भोव मोगाची तांच्या कश्टा वेळार, तांच्या बेजाऱ्या वेळार तांकां सांगात दिया. तांकां सकयल पडोवंक सोडिनाकात, बागार हात धरून उठया आनी अशें तांच्या लग्ना जिवितांत तांचे पयन सुगाम संपोवंक तुमी तांकां आदार दिया. तर मोगाळ अनिल आनी अमृता तुमच्या लग्ना बेसाक स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां एक केल्लो तो आशिर्वादांनी बरो दी. नंदन तुमचें लग्ना जिवीत जावं दी, संतोश बरी जावं दी म्हणलें आमचें मागणें. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. त्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांतांनी तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीज संस्कारांत तो तुमकां देणी आनी भरता आनी गठाय दिता.
ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्या पयस सभे हुजीर हांव तुमकां विसरतां. अनिल आनी अमृता कोणेंच बळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. देवाच्या हातांत ती कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पयस सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी पोताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव अनिल तुका अमृता म्हजी पोती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव अमृता तुका अनिल म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें बळायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबला सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी ह्या बंगाराचे नग तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाची कुना म्हूण तुमी एकामेका दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. अमृता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. अनिल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. मुगाळ भाव भयणो आमच्या समयान एकामेकाचो मोग करा म्हूण आमकां उपादेश दिला. त्या उपादेशा प्रमाणे जियोंक देवाचो सादार आमकां गरजेचो. सगळे पयस सभे पासून प्रत्येक जावन आज लग्नांत एक पडोवन सांगाता जियोंक आनी आपलें कुटुंबी जिवीत सारूंक वेतात त्या अनिल आनी अमृता पासून आनी सगळ्या काजार जोडयां पासून देवा लागीं मागया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाच्या आनी एकवटाचे रास स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवन पाप सेबाक बिस्पांक याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हण मागता. जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. अनिल आनी अमृता मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. अनिल आनी अमृतान सताच्या नितीच्या मेटांनी चलोवंक मोगाच्या आनी समाधानाचे जिणेन परजळूं आनी गुनेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. अनिल आनी अमृता हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसता संबंद बरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळे काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेज तांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियों म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्वेस्परा तुज्या पुताचे पवित्र सभेन माया मोग रास करूं पती पतीन एकामेकांत विश्वास सांबाळूं अशें सगळी क्रिस्ती परजा क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग समेज तांच्या काळजांत रास करूं. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. तुझे समोर बापा तुझ्या पायांतळा
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. प्रितेच्या बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका वप्तावन दिंदेनी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणी एकवट आयलाय, तर तूं तांचो खरो बापोय देखून खंयच तांकां सदां एकवटलेली मायक पासान सांबाळ. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या देवसैमान जेजू सवे मनशांक वांटो दी येवजिलें तुवें, आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या महिमेचे दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुना जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय तकत्याक काळा काळी. उतरां वरती येवजण ही तुज्या मोगाची, त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळ पुना तुवें आमकां दवरली. असो लग्ना संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता, आनी तुज्या उदा देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. Pavit, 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे. तुज्या पवित्र तुम्या धाडून येदनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले कुशेन कश्ट मरांचो सुवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच बरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पाजकांचे बोक्साने मेळशाक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भवतसो गुट परगटुया. सुम्याचे तुझे मरण आम्ही समारंभ तुझे पुन्हा जीवन आम्ही परगट
जेजूच्या मरणाचो निपना जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सगळ्यांची कालसो तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं कडेन तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कुडाराक आसा आमी समेजता. पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्या प्रितोमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याचकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरगोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरये देवाचे माये सांगाती, तिचो पती तशेंच आमच्या कुटुंबाचो शारोती सांजुजे, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काणी तुका मानवल्यान त्या तुज्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक शिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दाळ्यान पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पंताक पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो बावार्थ्याचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवी सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर अनिल आनी अमृता तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो आदोबर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदान आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवन आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळून आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या दुवे अमृताक तुज्या सुबाम देण्यांनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबूं. ह्याय तुज्या पुता अनिलाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावन आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवं हीं तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच तीं एक दीस सर्गेंच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातकांचेर न्ही पूण तुजे बोय सभेच्या भोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दिवन एक पोटांत सांबाळ.
तुझी येता रास वर्सलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं तुमच्या सभे आसूं माया मोगासून एकवटा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमची काकूक देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमची काकूक देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती आमकां शांती दे. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटाची शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी सगळ्यांत म्हजे भितर आमचे म्हाका भोवना देवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जिवितांतलो काळोख नेवराय दैवी सत्तेर वाडय जेसू तुये म्हजे काळसा प्रकाश पांगय तेन वाडय जयवंत सगळेचे आत्मीक घटाय देवचे वरते हे भाग मोठे काळजा तुका सेवचे तरी जेसू दुलो जेसू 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 तुये म्हजे काळसा प्रकाश पांगय जिवितांतलो काळोख नेवराय दैवी सत्तेन वाडय. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा अनिल आणि अमृता तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जीवनांत आम्ही वांटो घेतला. ह्या दोन्ही देण्या बसो तुका दिन वासून विश्वासान आमी तुजे लागीं प्रार्थाव. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली आमची भाव भयण सदां तुका एकवटलेली रावो आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सभे आसूं. सर पदवेदार देव बापू आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमचीं भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलो सुपूत सुखांत अशें दुखांत तुमची काकुळट करून आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो.
वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची घोडकार मोगाळ अनिल आनी अमृता परत तुमकां तुमच्या लग्नाची विता सुभाषे उल्हास पटयता. तुमकां बरें मागता. अमृता तुका आमच्या फिरगस कुटुंबाक मोगाचो येवकार पटयता. अपुरबायाच्या फिरगजेक आनी एका बऱ्या कुटुंबाक तूं आयलाय. तुजें मुखलें सगळ्यांची वेत ह्या फिरगजेंत बरें जावं दी म्हूण आमी आशेता आनी मागता. एक बरी पतीण जावंक, एक बरी आवय जावंक आनी एक बरी फिरगजगार जावंक भाग्यवंत कुटाम तुका फोव करून दी. आनी तुजें मुखल्यांची वेत अनिला सांगाता तें सदांच संतोशाचें दोदोसकायचें जावं दी म्हूण आमचें मागणें. एमिसाचें बलिदान भेटून तुमचें रेस्पेर केल्लो आनी प्रसंग दिल्लो कुटुंबाचो सुपद्र्याक उकलेच्या कुटुंबाचो बाब संतोश मिनेज असो उपकार पवडटा. तशेंच गायन म्हणटलें की देव बरें करूं म्हणटा. जिने तारवा कसान वारांचे वादळ येताना मोगाचो भार लग्नाची विता तुझे संगीत सुम्या केदी समसोना विश्वास पुरांलो वाळू मोगाची सर घरांत आमच्या सुम्या वाळू पुरपेसर मोगन कांबो वाळू पुरपेसर जियम समार्प मोगाळ पुत्रा सोबे अंकवार मोरी आशीर्वादे मगन कुटुंबा आम्हा पसत विनातेकर मगन वस्तूचे गुरुवे आमचे देवा आमच्या आस्पनातले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव. हातांत घेऊन मोगा हात दितली तुका हो भास केदीन सोडची ना तुझो संगात समता पर्यंत काळजान श्वास. हातांत घेऊन मोगा हात दितलो तुका हांव भास केदीन सोडचो ना तुजो सांगात समता पर्यंत काळजान श्वास. इड्यान संद्रान तिळताना रंगयता तुझ्या बोकणांनी काळीज मुझे जाला तुझे बेंगीन ठेवून म्हाका तुजेंच काडले. Like a dream you can't explain, love can change the beating of your heart. Like the sunshine in the rain, love can make your whole world fall apart. But I want it now. Just wanna spend my life with you. Time will show me how. Suddenly everything has turned me inside out. Suddenly love's a thing that I can't live without. You're my dream, my love, my life. I just wanna spend my life with you. You're the one that makes me smile. I just wanna spend my life with you. Gotta love somehow. I just wanna spend my life with you. You can show me
turned me inside out. Suddenly love's a thing that I can't live without. You're my dream, my love, my life. I just wanna spend my life with you. You're the one that makes me smile. I just wanna spend my life with you. How it's meant to be. Can't control this feeling in my heart. I can see paradise glowing inside your eyes, and I know you feel it in your heart. But I want it now. Inside out. Suddenly love's the thing that I can't live without. You're my dream, my love, my life. I just wanna spend my life with you. You're the one that makes me smile. I just wanna spend my life with you.